Well, it's 1st January, first day of the year 2026. Everybody must have been with their families today. Everybody must be at home, relaxing. Starting of the year, बरे start जाऊन दी म्हणून. पण आमची हालत आहे पळय. आता on the first also there is no break. At 4 o'clock I got a call. I got a call from Edberg's fiance that madam please come immediately, please come immediately. And I'm like, why? What happened now? Today is 1st Jan. I have to spend some quality time with my kids. That's what I said. No ma'am. Edberg बेडी ऑयल काढलो आणि ते स्ट्रेचराची घायलो हा आणि आज सांगताय मी ती तेका जोमनेर घाल म्हणून तुका आण दिताय तू बेड तेका नो देयर इज नो बेड पुट हिम ऑन द फ्लोर. I said what? Put him on the floor? I'm honestly telling, I am been coming here every second day and I'm looking at him. Take a left side sarki yenzalle ha. He cannot move his left side. And doctors had told us first only, neurosurgeon had told that if brain surgery जातली एक तो ते convulsion setल्या चोड नाजल्या तेगे एक साइड माच वीक जातली म्हणून. आता I was like shocked because तेका स्ट्रेचराचेर कितलो उगो दुरिलो आणि तो बॅलन्स ना तेका तो हालता म्हणून एक साइडीन गर्लफ्रेंड धरून ना तेका ताचें. आणि मागीर जेन्ना हांगा पावलें 4:40 I reached here. I come to know that I get to see that Edberg is really on the stretcher. तेगे पांय इतले लांब ते लांबतात भितर. I lost it. I just asked the doctor. Dr. Pritham आशिल्लो. But I really I could not. I just asked the doctor what is this काय म्हणून. This is the way. तो म्हणले पेशंट आणि पेशंट असलो पेशंट न्ही की तो एक दुयेंसाव जाला वो सिकनस एक तशें केल्लो आसा. ही मिस्टेक कोणाची आसा गव्हर्मेंटाची मिस्टेक आसा गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाची मिस्टेक आसा हे पुलीस खात्याची मिस्टेक आसा. ताका दवरून तुमी चेनीन पांयां बांदून ताच्या तकलेर मारलो म्हणून तो सफर जाता आणि हे ताका प्रायोरिटी दिवपाक जाय. पयर आमी उलयल्यान आय स्पोक टू PI Suraj Samant and told also to talk. He spoke to MS also. Even the auntie had gone. Rajesh Patel जो MS आसा सुप्रिटेंडंट आसा ताणें देखून उतर दिलें मागीर ती डोंट वरी till the surgery, third surgery takes place, we are not going to shift Edberg म्हणून. It was not feasible. They don't have a bed there at home. They don't have a bed. They don't have space. There's no. I सांगता सर्वण ना ते एकले मुनीस जाय ते पळोवपाक टेम्पररी टॉयलेट करता ती. आता वर्स्ट पार्ट म्हणल्यार कितें हांवें सांगलें डायरेक्टली अंटील एंड अनलेस एडबर्गाक बेड दिना हांव हांगाच बसतलें म्हणलें हॉस्पिटलान. आय विल सिट डावन म्हणून सांगलें ना हांव हलपा ना म्हणून सांगलें बिकॉज this is not the way Edberg should be treated म्हणून सांगलें. आणि कितले तरी GMC द्वारा म्हाका एक पळोवपाक जाय म्हणलें कितले तरी लोक आसा आनी आमचे गोंयच्या भुरग्याक आमच्या नावेलीचो आमचो सन ऑफ द सॉयल आमच्या गोंयकाराक बेड ना. हांवें दाखयलें हे कितले जाण आसा मरे म्हणलें हे गोंयचे और हें जे काय म्हणलें जे आय एम नॉट बॉदर्ड. आय एम नॉट saying that no the others don't have the right to sleep. All are everybody's children only. But this is the most important critical stage आनी तागे अजून ऑपरेशन जावपा आसा आनी तुमी काडटान ताका जमनीचेर न्हिदय म्हणटा फॅन ना किमसां कितें तें. मागीर आतां हांव येतकीर बोवाळ जालो मातसो हांवें सांगलें हांवें कंडिशन दवरलें हांव म्हणलें उठपाना टॉक टू द MS म्हणलें. MSान उतर दिलां that till his surgery is over the last surgery we will not discharge him म्हणून. Finally मागीर one doctor comes. Her name is Palki. She is not a Goan doctor. She is SR resident doctor म्हणून ते येता ट्रेनिंगाक तें. And she is asking me who are you? I told her you don't know me. You come to know who I am later. But this is not the way you should be treating. वयल्यान ते आवयचेर बोगलान घालता. This what type of mother खंय शी इज कम आफ्टर 10 days खंय ती बापडी गो ते बेडीचेर पडलो आहा स्टँड घायले 4. आय टोल्ड हर 4 स्टँड घायल्ले आसात आनी शी इज अ प्रेशर पेशंट. हाऊ शी इज चेंजिंग 3 buses and coming we know. How the aunt is coming we know. How the fiancé is surviving there we know. It looks like you have abandoned him पाल्ली कोणाक Edberg. Does she know what she is talking? New Year mother is here. Christmas mother is here. She gave sweets also doctors की. This Palki म्हणटात ती कोण आसा ती I don't know. ते आयला ट्रेनिंगाक ते वतलें. But if she was a Goan, she would have had the heart. There are so many Goan doctors here who have cooperated so nicely with us, so nicely. But she was very adamant, she was very ignorant. Auntie. आणि लास्ट म्हणते ताका ते शिफ्ट केलो एट लास्ट 8 ताका शिफ्ट केलो. आय टोल्ड हिम आय विल नॉट गिव अप अँड आय विल नॉट गो टील यू ऑल टेक एडबर्ग म्हणून. म्हाका एक सांगू रमा काणकोणकाराक कशें आमी आखे गोंयभर न्ही कॅन्डल लायट केल्यो कॅन्डल लायट तशें म्हाका दिसता ते एडबर्गाक लागून हांवें कॅन्डल लायट करपाक पडले सगळे वाड्यार वचून एवरी विलेज ऑफ गोवा बिकॉज दिस इज अ डिजास्टर मेड बाय द पुलीस इन द पुलीस स्टेशन. सो म्हाका दिसता हांव वयता आनी एक धोबो घेवन वता दिया रे पयशे ताका रिक्लायनींग बॅग घेवपा म्हणून असली परिस्थिती जाल्लो आहा. आनी हे लायफ सेवींग इंडस्ट्री म्हणटात हे हॉस्पिटल न्ही लायफ सेवींग म्हणटात. इट लुक्स लायक किलिंग इंडस्ट्री जाल्ली आसा. हांव मागता विश्वजीत राणे कडेन प्लीज इंटरव्हीन जा आनी मातशें ती कोण पालकी म्हणटा पळय आसा पळय ती हूज कम फॉर ट्रेनिंग टेल हर नो लर्न टू स्पीक
mother is gone through a lot. Mother is going through the trauma and she has humiliated the mother. उडो कितें जालें चोय 4:30 ती आमकां एडवोका हें कर म्हणटाय शिफ्ट कर म्हणटाय आं आनी आमकां आनी हाडो हिंगा हाडल्या तेंगे बेड नाय ती कारण आमकां हें दिलां जमनीचेर घालीन आमी सांगिल्लें मुज्यान कांय जायना धीम घालून बसो म्हाका जायना धिम्या प्रॉब्लेम आहा आं हाटी खांड्या प्रॉब्लेम आहा मुगेले आं इतू हांव पांय पडलें ते डॉक्टरी कडेन आनी ते सांगिल्लें म्हाका एक रूम दी म्हूण सांगिल्लें मुगे भुरग्यां दवरूं तुका फारीक करूं जातो काय मुट्टी 3 months हांवें सांगलें हांव म्हाका जात ते भाशेन हांव म्हणून फारीक करतलें आं त्या पासत तूं हें कोणाक म्हूण सांगलें फकत एक रूम दी म्हूण सांगिल्लें मागीर ती सांगता तेश करून जायना तुज्यान तुवें खूंय ताका घालचो पडलो सकल जमनीचे घालचो पडलो आनी टॉयलेट खूंय कोता तें कोना तो आतां देखून चोय ताका पटी जालो आहा म्हळ्यार ताका सांगो कोणा आमकां वास येयलो म्हूण आमी ताका विचारलां बाबा तुका पटी जाता म्हळ्यार अशें कोता कितें करूं ताका सारकें हें करूं कोणा आदेश बो जालो तो आमकां सांगोंक कोता म्हळ्यार ताका सांगोंक जायना तेका आनी ती डॉक्टर कितें सांगता 10 दीस जाल हूंय तें म्हाका चलना क्रिसमस हांवें कितें केलें क्रिसमस आयल्या मुगे भुरग्याक विश करूं आनी मुगे नेव्यू येयलो आहा तेणें कॅडबरी हाडली तो कॅडबरी एक घेवन हांव हिंगा येयलें आनी डॉक्टरा तोंडाक घायलें नर्सी तोंडाक घायलें सेक्युरिटी तोंडाक घायलें सगळें तोंड गोड केलें आनी डॉक्टर सांगता हांव खूंय आयज येयलां आयज दिसता पट खूंय आं तशेंच हांव ट्रोमा वॉर्डां थिंगा 3 रात रावन हांव गेलें आनी चोय म्हाका तोंड बोलें आतां थिंगा चेज हांवें ती सारकी तोंड हें जाताय थिंग न्हिदोन देखून जायना आनी भितर एडवोक आसलो थिंग देखून सारकी तोंडाय तेगे आंटी आहली तेकाय तोंड बोल्या सगळ्या तोंड बोल्या आनी एक सांगपाक सोदता हांव आय वूड लायक टू टेल दॅट डॉक्टर पालकी थ्रू दीस माय मेसेज टू हर प्लीज बी हंबल learn to speak to patients, their family, especially the mother, the fiancé who are going through this trauma. You don't know, then don't talk. You should know what their son is going through and whose fault it was. And by the way, Palki, Dr. Palki, whoever you are, you'll go to your state after this training. But let me tell you, I'm also mother of a doctor. I know what they teach you all, how to treat the patients, how to talk to the family. And by the way, you don't, if it was a private hospital, you would have understood. It's a government hospital where it's our money, taxpayers' money. We are paying you all. So please, matche. Amka kennas, I have never, till date, all the doctors have been very good, from dean to down. But this one was very ignorant, adamant, sarke, aggressively adamant sarke. So, आता ताका shift केल्लो आसा. हांव मागता परतून आमी MSAक करतली in touch जातली that he should be kept till his last surgery is done. Thank you.